देवाचें शुभ वर्तमान. सातोल्याच्या पयल्या दिसा मागदलेनाची मारिया भोव सकाळीं आजून कालोख आसतना समाधीशी आयली. तिणें समाधीवेली फातर काडलोली पळयली. म्हणून सिमांव पेद्रू आनी जेजू मोग करतालो तो दुसरो शीस आसले थंय वचून तिणें म्हणलें, सोम्यांक समाधींतलो काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तें आमी नकळो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो. ते दोगूय धांवूंक लागले. पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगी धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो. आनी ओडव घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली पळयल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रूय पावलो आनी समाधींत भितर गेलो. आनी पळय जाल्यार थंय जमनीर ओली आसल्यो त्यो ताणें पळयल्यो. आनी तांचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली सरशी दवरलेलो न्हय, पूण कुशीन कवरलेलो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलोलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें पळयलें आनी भावार्थ दवरलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणें तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक जाय आसलो म्हूण तें अजून नकलो आसलें. उपरांत शीस घरा परतलें. पूण मारिया समाधी लागीं भायर उबी रावन रडटाली. आनी रडटाना ओडव घालून समाधींत पळय जाल्यार धोवी आंगावेली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें पळयले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांय वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्यांक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकलो. अशें म्हणले उपरांत फाटल्यान वळोन पळय जाल्यार तिणें जेजूक थंय उबो आसलो तो पळयलो. पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घाला तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलें. जेजून तिका म्हणलें, मारिया. तिणें वळोन जुदेकारांचे भाशेन ताका म्हणलें, राबुनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव अजून बापा सरशी चोडूंक ना. म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां. मागदलेनाची मारिया गेली आनी आपणें सोम्यांक पळयलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. सर्वेस्पराचें उतर.